नमस्कार. ह्या दिसांनी म्हजें घर ह्या येवजणेची खूब जायरात जाता. इतलेंच न्हय, खासा मुख्यमंत्री ते येवजणेची फॉर्मां वांट्टात आनी ताका लागून एक प्रस्न पडटा की ही राजकारभारांतली येवजण काय राजकारणांतली येवजण. हाचें कारण अशें की आमचे 12 तालुक्यांनी मामलतदार आसात. 12 परस चड आसात ते कितलेशेच. 2 जिल्ले आसात, थंय कलेक्टर आसात, डेप्युटी कलेक्टर आसात. तांचे कडेन जर फॉर्मां दवरीत आनी जाका जाय ताणें तें व्हरचें अशें जर म्हणत हो प्रस्न सुट्टा. मुख्यमंत्र्यांक फॉर्मां वांटपाचो त्रास घेवचो पडना. सरकारी पद्दत ही अशी आसता, पूण हांगा ती सरकारी पद्दत कुशीन दवरून मुख्यमंत्री स्वता फॉर्मां वांट्टात. हाचो एकच अर्थ जाता की ही राजकारणांतली येवजण. आनीक हे येवजणेचे फॉर्म वांट्टना जो संदेश लोकांक पावता, तोंडान उलोवन न्हय, तो उलयनासतना पावता, तो असो की पळय, हांव तुजेर उपकार करतां. जेन्ना वेंचणूक येतली तेन्ना म्हज्या पक्षाक मत दिवन तुवें हो उपकार पावोवंक जाय. हाचे परस वेगळें आनी स्पश्टीकरण ह्या गजालीचें जायना. हो संदेश लोकांक पावोवप हेंच राजकारण. आनी देखून हांवें म्हळें की ही येवजण राजकारभाराचो वांटो दिसचे परस राजकारणाचो वांटो चड दिसता. आतां हे येवजणेचेर टिका जाल्या. कांय जाणांनी ते विशीं आपलीं मतांय उक्तायल्यात, पूण चडशा लोकांक ही येवजण सारकी समजूंक ना. हाचें कारण सरकारान सदांचे संवये भशेन ती समजावन दिवंक ना लोकांक. म्हणजे अशें म्हणूंक जाता की लोकांक सारके विश्वासांत घेनासतना ही येवजण जाहीर केल्या आनी ती सुरू केल्या. म्हाका जरी तें फॉर्म नाका आसलें तरी ही येवजण कितें हें म्हाका समजूंक जाय. कारण ते येवजणेचो जर वायट परिणाम गोंय राज्याचेर जाता, गोंयच्या लोकांचेर जाता, जाल्यार तें म्हाका कळपाक जाय. नागरीक ह्या नात्यान तें म्हजें कर्तव्य, ती म्हजी जबाबदारी आनी तो म्हजो अधिकार जाणो जावपाचो. पूण आज मेरेनचो अनुभव असो की सरकाराक कितेंय करतना लोकांक विश्वासांत घेवंक जाय अशें केन्ना दिसना. आनी तेंच हांगाय घडलां. म्हज्या मतान म्हजें घर हें नांव हे येवजणेक व्हडलेशें सोबना. हे येवजणेक खरें सोबता तें नांव उडून शेवाळें येवजण. आतां उडून शेवाळें म्हळ्यार कितें हेंय सांगपाची गरज आसा. आमच्या गोंयांत खारे उदकाच्यो न्हंयो आसात. ह्या न्हंयांचे देगेर नुस्तें धरपाक व्हण्ण करतात. म्हणजे जमीन पोखरून उदक भितर येवपाक वाट करप. ताका कोण्याचे बडयांचें किंवा आनी कसलेय बडयांचें एक दार करप. जातूंतल्यान उदक येता वता पूण नुस्तें भायर वचूंक पावना. भरतेर उदक भितर सरता आनी उदका बरोबर नुस्तेंय भितर सरता. भोव करून शेवटे, पोलवे हे हांगा मेळटात. आनीक उदक भरतकच दार बंद करप.
मागीर सुकती लागता. सुकतेर सगळें उदक व्हांवन वता, नुस्तें भितर उरता. तेन्ना उदकांतल्यान येवप तें काडपाक, कारण व्हड दापिल्लें आसता भायल्यान, कोणूय पडचो न्हय, भितर येवचो न्हय म्हणून वंय केल्ली आसता. देखून पनेळान उदकांतल्यान थंय दारा कडेन येवप, दार उक्तें करप आनी नुस्तें भितर आसा तें धरप. आतां कांय शेवटे मनशा परस हुशार आसतात. तांकां कळटा हे आपल्याक आतां काडटले आनी व्हरतले. तो कितें करता, पळून वचपाची वाट म्हणून एक व्हडली उडी मारता आनी तें जें दार आसा त्या दारा वयल्यान उदकांत वचपाचो प्रयत्न करता. आतां थोडे घडये हातूंत जैतिवंत जातात, उदकांत पडटात आनी वतात. पूण भायर पोनेळ घेवन लोक आसतात, थोडे ह्या पोनेळांत पडटात आनी सारके त्या लोकांच्या हातांत मेळटात. हाका म्हणटात वडून शेवाळें. म्हणजे तूं कश्टूच घेना भितर सरून त्या रेम्यांत वचून नुस्तें काडपाचो, तुका पोनेळांत आशिल्ले कडेन तो शेवटो उडी मारून थंय पडटा. तशें कसलेच कश्ट घेनासतना, दुडू व्हडलोसो खर्च करनासतना जें घर उबें जाल्लें तें घर म्हजें घर जाता. म्हजें घर म्हणजे रावतल्याचें घर. देखून हांवें म्हळें की हाका म्हजें घर येवजण म्हणचे सुवातेर उडून शेवाळें हें नांव चड बरें सोंपतलें. आतां ही येवजण म्हळ्यार दुधारी तलवार. दुधारी तलवार म्हळ्यार दोनूय बोटांनी धार आशिल्ली तरसाद, डबल एज्ड सोड. अशें हांव कित्याक म्हणटा, तर हे गजालीचे कांय बरे परिणाम आसात, कांय वायट परिणाम आसात. सरकारान घडये फकत राजकारणच येवजिलां, दुसरो विचार करूंक ना, बरोय विचार करूंक ना आनी वायट परिणामाचोय विचार करूंक ना. एक बरी बाजू ह्या येवजणेची अशी की ती मनीसपणाचेर आदारिल्ली आसा. म्हणजे अशें की एका मनशान सरकारी जमनीचेर आगळीक केल्या, आक्रमण केलां, एन्क्रोचमेंट केला आनी खोप बांदल्या वा घर बांदलां आनी ताजें कुटुंब कितलींशींच वर्सां थंय रावता. कुटुंबांत भुरगीं जल्माक आयल्यांत, तीं शाळेंत वतात आनी तें कुटुंब थंय रावता. अशे वेळार जर तें घर मोडून उडयलें वो त्या घरांतल्या कुटुंबाक भायर घालें जाल्यार तें रस्त्यार पडटा. देखून मनीसपणाचे भावनेन ताणें जरी चूक केल्ली आसली, आनी चूक न्हय गुन्यांव केल्लो आसलो, तरी तें घर ताजे नांवार करून ताका ताजो धनी करपाचो. हें मनीसपणाचे भावनेन केलां अशें म्हणूं येता. ही ताजी एक बरी बाजू. तें योग्य काय अयोग्य ही गजाल वेगळी. पूण हाका एक दुसरी बाजू आसा आनी ती बाजू वायट परिणामांची. आनी म्हणून हांवें डबल एज्ड सोड किंवा दुधारी तलवार म्हळी ती त्या खातीर. ही जी दुसरी धार आसा ताजे कांय वायट परिणाम आसा. एक परिणाम असो की हातूंतल्यान अशे तरेची आक्रमणां करून भौशीक जमनीचेर घरां बांदपी लोकांक प्रोत्साहन मेळटलें.
ताका भंय दिसचें ना, कारण हांगा ख्यास्त जावंक ना. खरें म्हणत जाल्यार 2 गुन्यांव घडल्यात. त्या गुन्यांवाक ख्यास्त जावंक जाय न्ही, गुन्यांवाचें कोण इनाम दिना. एक गुन्यांव सरकारी जमनीचेर वो कमुनदादीच्या जमनीचेर आक्रमण जालां, एन्क्रोचमेंट. आनी दुसरो गुन्यांव कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बी कांय घेनासतना घर बांदलां. पूण ह्या दोनूय गुन्यांवाक ख्यास्त दिवचे सुवातेर सरकार इनाम दिता, चल हें घर तुजेंच. हाका लागून तशें करतल्यांक प्रोत्साहन मेळूं येता. कारण सरकारी जमनी सोंपल्यो अशें घडोवंक ना, कमुनदादीच्योय सगळ्यो जमनी भरल्यो अशें घडोवंक ना. अजून उक्त्यो सुवाती आसात. म्हणटकच आज जर म्हजो मावशी भाव गोंयांत गेल्लो, ताका ताचे मालकीचें घर मेळ्ळें, हांवें तोच प्रयोग कित्याक करचो न्हय अशें कोणाकय दिसूं येता. तो येता, तो तेंच करता, आक्रमण करता जमनीचेर आनी घर बांदता. आनी मनांत धरता की आनीक कांय वर्सांनी एक सरकार सत्तेर येतलें आनी तें हें घर तुजें घर म्हणटलें. हें प्रोत्साहन. कायदो करता तो पाळपा खातीर. म्हणटकच कायदो मोडटल्याक ख्यास्त दिना पसून जाल्यार इनाम तरी दिवंक फावना. म्हणटकच गुन्यांव करतल्याक जर इनाम दिलें जाल्यार गुन्यांवकार वाडत वतले. आनी तो परिणाम हे येवजणेक लागून जावं येता. दुसरो परिणाम असो की सरकारी जमनी ज्यो अजून उक्त्यो आसात, वो कमुनदादीच्यो ज्यो जमनी आसात, थंय कोणाच्यानय येवन आक्रमण करून खोप बांदूं येता, घर बांदूं येता, त्यो हातांतल्यान वचपाची शक्यताय आसा. कारण हांवें सांगलें तशें, एकल्याक जर पचलें तें दुसरोय करता, दुसऱ्याक पचलें तिसरोय करता. अशे रितीन आसात त्यो जमनी एन्क्रोच जायत वचूं येतात. आनी मागीर सरकाराकूच प्रश्न पडूं येता की एक प्रकल्प सरकार जर घालतलें जाल्यार सरकारा कडेन जमीनच उरची ना. अशे रितीन जर ती एन्क्रोच जायत गेली, वर्सांची वर्सां ना, रोखडेंच न्ही 2 दिसांनी कांय घडचें ना. मागीर जर खंयचें सरकार कितेंय करूंक सोदता आपले जमनीचेर, जाल्यार ताका जमीन आसची ना. हाका जाप दिवपी आसतले. आनी जाप कितें? सरकारी जमीन आसूंकूच कित्याक जाय? लँड एक्विजिशन एक्ट हो कायदो आसा, त्या एक्टा सकल सरकाराच्यान जमीन घेवं येता, एक्वायर करूं येता. हय गा, एक्वायर करूं येता. पूण ती एक्वायर करतकच त्या जमनीचें मोल फारीक करचें पडटा. म्हणटकच जो प्रकल्पाचो खर्च आसा तातूंत हो जमनीचोय खर्च धरचो पडटलो. जर ती सरकारी जमीन आशिल्ली जाल्यार तो खर्च लागू जावचो नाशिल्लो. म्हणटकच तुका एक्वायर करपाचो जरी अधिकार आसलो तरी तो फुकट न्हय. तो पयशे फारीक करून जमीन घेवची पडटा. म्हणजे प्रकल्पाचो खर्च आनी कितलेशा पटींनी वाडटा. हो दुसरो परिणाम. तिसरो परिणाम एक आसा. कांय शारांच्या शिमेर वो शारां भितरूय वो शारां भोंवतणी आशिल्ल्या गांवांनी अश्यो जमनी आसात खाजगी की ज्या जमनीचो व्हडलोसो उपेग धन्याक करूंक मेळना. म्हणजे कसो? थंय शेत पिकोवंक मेळना. म्हणजे शेतकामता खातीर ती जमीन वापरूंक मेळना. आनी तेच बरोबर ती जमीन इतली अशीर आसता वो अडचणीची आसता की जाका लागून थंय कांय बांदूंक मेळना.
अशे वेळार कांय असल्या जमनीच्या धनी थंय खोपी बांदतात वा कुडी बांदतात आनी अश्यो देखी आसात. मडगांव शारांत तर आसाच, दुसऱ्या शारांनी आसूं येतात. आनी देख म्हणून एक बांद घेवं येता. ह्या बांदार कांय माड आसात, जाणटे माड. तांचे बसून व्हडलेशें कांय मेळना, पूण बांद आसा आनी धनयाक कितेंय तरी तातूंतल्यान जोडूंक जाय. सुवात आसा. तो कितें करता, थंय खोपी बांदता वो कुडी बांदता. आनी जे कामगार गोंया भायल्यान आयिल्ले आसतात आनी जांकां आलाशिरो जाय आसता तांकां ते भाड्यान दितात. म्हणटकच तें भाडें ही ताजी येणावळ जाता. म्हणटकच तेय बी लायसन बिसन तसलें कांय घेनात. ते जमीन कन्वर्ट करूंक वचनात, नॉन एग्रीकल्चरल करूंक वचनात, कांय करनात. आनी कायदे मोडून हे तरेन त्यो कुडी वो खोपी बांदतात. ह्या लोकांच्या मनांत विचार येवं येता की सरकारी जमनीचेर जो मनीस अशें करता ताका जर कांय ख्यास्त जायना, आपल्याक कित्याक जावपाची. म्हणटकच सरकारूय जर अशें करता जाल्यार आपणें तें केलें जाल्यार कितें चुकलें. ताका लागून असलीं प्रकरणां वाडपाची शक्यताय आसा. आनी एक प्रश्न असो आसा की ह्यो ज्यो सरकारी जमनी अशे तरेन एन्क्रोच जावंक दितात जाल्यार हळू हळू हें खाजगी जमनीचेरय येवंक शकता. कारण सरकारी जमनी भरल्यो अशें धरया जाल्यार अशे तरेचे जे लोक आसात जांकां हो असलो आलाशिरो जाय ते खंय वतले. गोंयांत तर जोडपाची संद मेळटा, आसा, पोट भरता जाल्यार गोंयांत रावपाक जाय. आनी रावपाक जर सरकारी जमनीचेर आडखळ आसा किंवा ती मेळना जाल्यार तो खाजगी जमनीचेर वतलो. ह्या परिणामांचो विचार सरकारान केला अशें दिसना. कित्याक केला जाल्यार तो तांणी लोकांक आमकां नागरिकांक सांगूंक जाय आशिल्लो. पूण तसो विचार जाला अशें दिसना. सगळो एकतर्फी विचार जाला अशें दिसता. आनीक एक दोश ह्या येवजणेंत आसा आनी तो दोश असो की शिमेचो एक येवजण केली आनी आमी खिणभर आर्ग्युमेंटाक धरुया की ती मनीसपणाचे भावनेन केली. आर्ग्युमेंटा खातीर तशें मानून घेवया. तिका शीम ना म्हणजे अशें की सदांच असले कायदे करतना वो असल्यो येवजणो तयार करतना ताका एक शीम पडची आनी अशेंच फाल्यां करचें पडचें न्हय हे खातीरय तजवीज करतात. एक देख दिवची जाल्यार खुबश्या राज्यांनी आमच्या देशांत, आमच्या गोंयांत ना ते कूळ कायदे आसात. जे कूळ कायदे कुळांची राखण करतात, तांकां भायर काडूंक जायना. इतलेंच न्हय, तांकां धनी करतात. कित्याक ते कश्ट करतात, ते कसतात जमीन, ताका लागून ते धनी जावचे म्हणून. पूण तेच बरोबर आनीक एक कायदो करतात, त्या जमनीच्या आवाठाक शीम घालपाचो. आनी ताचें कारण कितें तर समजुया एक कूळ आसा, जें कूळ 4 भाटकारांचीं शेतां रोयता आनी व्हडलीं शेतां. कायद्या प्रमाणें 4य
भाटकारांच्या शेतांचो तो धनी जाता आनी जे फारीक करपाचें आसा ताजे खातीर तें सामकें उणें नांवा पुरतें दवरिल्लें आसा म्हणटच ताका तें जड जायना म्हणटकच तो ह्या चारय भाटकारां परस व्हडलो भाटकार जाता म्हणटकच हातूंतल्यान भाटकारशाय उणी जायना हातूंतल्यान भाटकारशाय वाडटा आनी जी जमीन असली जमीन जी कसतात कश्ट घेवन करपी ती सगळ्यांक मेळची सारकी मेळची असो जो विचार आसा तो फाटीं पडटा एकलो ल्हानसोच धनी जाता जाल्यार दुसरो व्हडलो धनी जाता म्हणजे आमच्या देशांत अंबानी अदानी आसात आनीक सरकार दिता त्या रेशनाचेर जगपी 80 कोटी लोकय आसात तशी ही परिस्थिती जाता त्या खातीर ही येवजण केल्या आयचे पुरती फाल्यां अशी करची पडची न्हय हे खातीर सरकारान कितेंय तजवीज केल्या करूंक ना आनी करूंक ना म्हणून ती जाहीर जावंक ना आनी केल्ली जाल्यार सरकार सांगतलें आशिल्लें ती करूंक ना त्या संबंदी विचारूय करूंक ना अशें म्हाका तरी दिसता आनीक ही अशें जर घडलां जाल्यार ती मोठी चूक कित्याक ठरावीक वर्सांनी जर ह्या 15, 20, 25 वर्सांनी हीच येवजण परत हाडची पडटली परत म्हजीं घरां कितलींशींच वाडटलीं शेकड्यांनी वाडटलीं हजारांनी वाडटलीं लाखांनी वाडटलीं आनी मागीर सरकारी जमीन म्हणून उरची ना घडये कोमुनदादीची जमीन अशीच खावन वतली म्हणून कांय कोमुनदादी हाका विरोध करतात म्हणटकच सरकारान हाचेर विचार करपाची गरज आसा हें फाल्यांक दवरूंक जायना फाल्यां हो प्रस्न उप्रासतलो आनी तूं उपाय करतलो हाजो अर्थ असो जाता की उजो लागतकच बांय खणूंक वचप म्हणटच उजो लागतकच बांय खणूंक वचचें पडचें न्हय हे खातीर कांय तजविजो आदींच करच्यो पडटात देखून हे येवजणे बरोबरच हाका ही शीम पडली फाल्यां हें अशें घडचें ना हे खातीर कितेंय तरी करूंक जाय तें सरकारान करूंक ना ही मोठी चूक आनी हे येवजणेंतलो हो मोठो दोश अजून वेळ वचूंक ना अजून सरकाराच्यान तें करूंक जाता विचार अभ्यास मात करूंक जाय कित्याक ती संवय सरकाराक ना अशें दिसता आनी सामकें हालींचे देख आसा हेच येवजणे विशींची येवजण जाहीर जाली फॉर्मां वांटूंक लागले आनी हालींच पयर 2-3 दीस फाटीं खबर आयल्या की सरकारान 2 अध्यादेश काडले म्हणून हे येवजणे विशीं ते कसले अध्यादेश आनी ते कित्याक काडले हें लोकांक विश्वासांत घेवन सरकारान सांगूंक ना